देव बरो दीस दिवन आमकां सोमेस्तांक जेजू सुंका काट्यार बसून असल्या लेवीक आपोवणें दिता. लेवीची कुळी जावन आसा ह्या जगाची कुळी आनी ह्या जगान देवाळांत देवाची सेवा करून बसाचें आसलें. देवा लागीं आसाचें आसलें. ताचें येवजन तें जारी जावचें आसलें. पूण लेवी सुंकाच्या काट्यार बसला. पयशांच्या त्या मेजापान बसला आनी वाट चुकून गेला. आनी सुदैवा प्रकार तो एक व्हडलो पातकी जावन आसा. आणि असल्या व्यक्ती लागीं कोणी संपर्क दवरिना, कसलोसो संबंध दवरिना, बगर ताका थंयसर तिरस्कार आनी पातकी म्हणून वलोवन ताका पयस दवरतात. पूण जेजू ताचे लागीं येता आनी ताका आपयता, "ये म्हज्या फाटल्यान." आनी तवळ तो लेवी तो सगळें थंयच सांडटा. तो संवसार, पयशे, दुडू कितें सकट बदीक ताणें दवरली ती सकट सांडटा आनी जेजूचो पाटलाव करता. मात्र न्ही, जेजूक व्हडलें एक जेवण तो तयार करता. तो संभ्रमता. म्हज्या लागीं जेजू सोदून आयला. म्हज्या लागीं कोणीय उलोवंक आशेनात, पूण हो व्यक्ती म्हाका सोदून आयला म्हणून संतोष भरीत जावन तो जेवण तयार करता आसतना थंयसर आसचे फारिजेव म्हणटात, "सुंकागारा आनी थंयसर भातक्या सांगाता तूं जेवताय नेंगी, तुका लज दिसना गे म्हणून जेजू विचारता. पूण जेजू म्हणटा, "हांव आयलां भातक्यांक आपोवंक, भाग्यवानांक न्ही." वैजाची गरज आसा त्या पिडेस्ताक देखून हांव आयलां म्हणटा. वय भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त आयलो भातक्यांक आपोवंक. आज लेवीचें सोडया, आज म्हजी आनी तुजी परिस्थिती कितें जावन आसा? आज देवाचें येवजन कितें जावन आसा? आमी खंयच्या कुळयेची न्ही, बगर आमी जेजूच्या कुळयेची जायचे म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. आज लेवीचे कुळयेंत आमकां वेंचून काडूना, बगर जेजू म्हणल्या त्या याजकाच्या प्रधान याजकाच्या कुळयेंतावन जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां मोलाक घेवन आमकां थंयसर याजक म्हणून आमकां वेंचून काडला आमच्या पवित्र स्नानांत. आमी बावार्थ दवरले वरवीं त्या सॅक्रिफिसांत आमकां याजक म्हणून वेंचून काडला. पूण आमची कूड खंयच्याक उपयोग जावन आसा? आमची कूड देवान ताचें मोल दिवन, रगत दिवन ताची तेंपल करून घेतलां. पूण आमी खंयच्या काट्यार बसल्या? आमी खंयच्या परिस्थितींत आसाव? आज आमी पयशांच्या त्या काट्यार बसल्याव गे वा द्वेष, हगे, राग, मोसोर कितें सकट आसा ते सगळे संवसाराच्या दौलतेंत आमी बसल्याव गे. पूण जेजू म्हणटा, जेजूची उतरां आज आमकां आपोवन आसात, "ये आनी म्हजो पाटलाव कर." म्हजो पाटलाव केल्यार मात्र तुका सस्नीक जिवीत. जर तर म्हजे तावन येनाय जाल्यार तुका सस्नीक जिवीत ना म्हणून जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आपोवणें दिता. कित्याक हर एक मनीस पातकी जावन आसा. आज जर तर हांव पातकी म्हणून हांव वळखता जाल्यार जेजू म्हाका तुजी गरज आसा. एका पिडेस्ताक कशी वैजाची गरज आसा आनी तो पिडेस्त सोदता खंयचो बरो वैज. आज भाव भयणीनो, आमच्या आत्म्याक बरो वैज जेजू क्रिस्त मात्र कित्याक ताच्या कुडींत ताणें आमच्या आत्म्यांत आसलीं पातकां ताच्या कुडीर घेतल्यांत आनी ताच्या गाया वरवीं आमचो आत्मो बरो जाला, गूण जाला. आमचीं पातकां बक्षिल्यांत, त्या शिराप काडल्यात, आमची पिडा-शिडा सगळी काडल्या आत्म्याची. आज आमी आत्मीक रितीन जेजू लागीं एक जावया. आज कितें जावन आसा बायलांन तें नाका, बगर आज जर तर पश्चाताप बक्षी जाल्यार खंडीत ताचो पाटलाव म्हाका करूंक जाता. आमेन.